ओके तुम्ही राती सीएमाक मेळ्ळे आतांय परते राती आमकां मेळ्ळे ते सरान आयज आमकां आपयल्ले हांगासर जे आमचे टॉपिक्स आसा ते क्लियर उलोवपा खातीर आनी आमचो मेन टॉपीक आसलो तो जे सर्कुलर काडलेले पळय जे आपले रेंट एग्रीमेंटाचेर लिव्ह एंड लायसनाचेर गाडयो रजिस्टर करा ते सरान आमकां सांगलां आपूण ते हें करता आनी एक्चुली ते सर्कुलर काडला खंय म्हणजे फक्त प्रायवेट व्हेहिकल प्रायवेट कोण तरी घेवप टॅक्सी ट्युरिस्ट घेवपाचें ना पूण ते सरास हे चालू आसा ते आमी सराक आतां क्लियर कट सांगलां आनी सरानूय सांगलां ते आपूण रिवर्क करता आनी 2 दिसां भितर न्यू सर्कुलर हें करता. सो लिव्ह एंड लायसन्स अग्रीमेंट रिवोक करता. हय हय ट्रान्सपोर्ट म्हणजे कमर्शियल व्हेहिकल चलतात ते सर. आनी नेक्स्ट आतां जे ड्युएल नंबर घालून आतां जे महाराष्ट्रांतल्यान गाडयो येता तो आनी खंयच्यान येतात 2-2 नंबर प्लेट एकूच गाडी म्हणजे 2 गाडी आसा जाल्यार एकूच नंबर तेका फ्रॉड हे सगळें करता पळय तेचेर आमचो मेन फोकस आसलो ते खंय तरी बंद जावपाक जाय. तेका लागून आयज आमचा गोंयकारांचो जो बिझनस काबार जाला तो एक विशय आसलो. दुसरें आयज भायल्यान जे लोक येवन हांगा रावल्यात आनी जे तेच लिव्ह एंड लायसनाचेर गाडयो घेतल्यात तेंचेर खंय तरी स्ट्रिक्टली एक्शन जावपाक जाय तो एक आमचो पॉयंट. फाटीं तुमी मेवलेले न्हू अशें. हय आतां आमी जाय त्या टायमार मेळ्ळा. आतां सरान क्लियर कट उलय आयज थंय आमचो एडीटी आसलो पेडणेचो आसलो सो सगळे ट्राफिकाचो आसले ते सगळ्यां कडेन उलोवन आतां केला. IAS ऑफिसर तो आसलो त्याच्या वांगडा उलयला आमी. तेंचेर एक्शन कितें घेतलें जे नंबर प्लेटी घालून तुवें सांगलें ड्युअल नंबर प्लेट तेचेर लिगल म्हणजे जी कायद्यान जो एक्शन आसा ती एक्शन तेंचेर जातली 100% जातली. पूण अशें कितले जाणां ड्युअल नंबर प्लेटी घेवन भोंवतात? खूब आमी कंप्लेनी लास्ट टायम दिल्लेले आसा ऑलरेडी. दिल्लेले आसा कंप्लेनी. गाडयो एक्शन म्हणजे एक्शन जाता बट ते गाडये कोर्टांतल्यान रिलीज जाता मागीर. एक्चुली ते रिलीज जावपाक जायनासले ते खंय तरी सीज जावपाक जाय ते परमीट कॅन्सल जावपाक जाय ते एक्शन जावपाक जाय. ती गाडी रिलीज जाल्या नंतर परतून ती थोड्या दिसांनी काही दिसांनी परतून येता पण हो नंबर हे अशें करपा खातीर तेंचे फाटल्यान कितें तरी तेका रिजन आसा ते रिजन फुडल्यान येवपाक जाय न्हू. तेका लागून ते आमी सरा कडेन उलयल्यात आतां. पूण आतां ह्या विशयात जो तूं लिव्ह एंड लायसन्स जो तूं ड्युअल नंबर प्लेट तुमच्या बिझनसाक कसो इफेक्ट जाता? आमकां बिझनसाक तोच इफेक्ट आमी आमचो अशी परिस्थिती सद्या जाल्यार आयज आमी नीज गोंयकार थोडेच उरले आतां धंद्यान आनी फुडें जर हे अशें सरास चलोवंक लागले जाल्यार आमकां आनी बिझनस करपाक ना. हे मागीर कर्नाटकाचे आनी खंयच्यान येवन हे आमचो बिझनस ऑलरेडी तेंच्यांनी काबीज केल्लो आसा आनी ते जावपाक जायना आनी गोंयकाराचो बिझनस जो आमी ट्रान्सपोर्ट लायनीन आसा तो ट्रान्सपोर्ट आमच्या कडेन उरचो तेच्या खातीर हो आमचो प्रयत्न आसा. ते आतां ड्युअल नंबर प्लेटी आहा पळय तो ह्याचो क्रिमिनल एक्ट कसो हय एक्चुली. तुमचें नांव? म्हाजें नांव मिलिंद शेट्टी पेडणे बार्देस ट्रक ओनर. तशेंच संपूर्ण गोंयचे म्हणजे सावथाचे सुद्दां आमी सगळे एकूच जॉयंट आसा.